भरवशाच्या किरणांचेर आदारलोली खुर्साची वाट. विशय जेजू आमचो भरवसो. मोगाळ भयणी भावानो, खुर्साची वाट सोंपी वाट न्हय आसली. खूब कोस्ट आनी वळवळे ह्या वाटेर आसले. पूण जेजू आमच्या मोगा पासत आनी आमचे अपुरबाये पासत ही खुर्साची वाट चलता आनी आमच्या जिविताची वाट सोंपी जावंक आनी आमच्या जिवितांत येतोल्या कोश्टां आडकोळींक फुडो करूंक भरवसो दिता. जेजू बरोबर ही खुर्साची वाट चलतना दर एका स्थानांत जेजू आमकां भरवशाचें किर्ण दिता. ताचेर आमी नियाळतल्यांव आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचे परिस्थितीचेर नदर मारुया आनी जेजू दिता तो भरवसो घेवन आमच्या जिविताची वाट चलूंक कृपा मागुया. पयलें स्थान, जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. कोस्ट दोग भोगतोल्यांक देव इलाज दिता. देवाचें उतर. आनी जीं कोण तुमकां आतां दोगदायतात तांकां देव आपले निती प्रमाणे दोगदायतलो. आनी सोमी जेजू आपल्या बळिश्ट देवदूतां बराबर स्वर्गार थावन येता तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां आतां कोस्ट दोग भोगतोल्यांक तशेंच आमकांय देव इलाज दितलो. नियाळ. जेजूचो कसलोच गुन्यांव नासतना जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. व्हड ओनीत जेजू सोवें घडटा, पूण जेजू ओगेपणी मानून घेता. कित्याक जेजू आपल्या बापायचे येवजणेचें किर्ण पळयता आनी आपलो बाप आपल्याक सांगात दितलो म्हूण भरवशान खुर्सार मरूंक तयार जाता. थोडे पावटी आमचो गुन्यांव नासतना आमकां कोस्ट दोग भोगचे पडटात. थोडे पावटी आमकां हे कोस्ट दोग दिवपी आमचींच मोगाचीं अपुरबायेचीं वळखीचीं जावन आसात. असल्या वेळार जिवीत खूब जोड जाता. काळजाक घाय पडटात. दोळे दुखांनी भरतात आनी काळजा मनाची शांती बिगडटा. कोस्ट दोग भोगतोल्या असल्या भावा भयणींक देव इलाज दिता. मागणी. मोगळा जेजू, आमचो गुन्यांव नासतना आमकां गुन्यांवकार करतात तेन्ना, आमकां कोस्ट दोग भोगचे पडटात तेन्ना तूंच आमकां इलाज फावो कर आनी आमकां तुजें बळ दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान, जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. आमच्या जिवितांत उपरासलोल्या खुर्सांक देव खांद मारता. देवाचें उतर. मागीर जेजून सगळ्यां लागीं उलोवन म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करची खुशी जायत तांणी आपणाचेच खुशेची वाट सोडची. दर दिसा आपलो खुरीस उखलचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. लूक
आवेस्वर 9 वोळ 23. नियाळ. जेजूच्या खांदार घातलेलो खुरीस जेजूचो न्हय, पूण आमच्या जोण एकल्याच्या पातकांचो खुरीस. हो आमच्या पातकांचो खुरीस आपल्या खांदार मोगान घेवन आमच्या जिवितांत येतोल्या सगळ्या खुर्सांक खांद मारतलो म्हूण जेजू आमकां भरवंसो दिता. आमच्या जिवितांत वेगवेगळे तरेचे खुरीस उप्रासलोले आसात. जावं तो पातकाचो, रिणाचो, जबाबदारेचो, वावराचो, पिडेचो, एकसूरपणाचो, निराशीपणाचो, बेकारपणाचो, संबंद ओस्कोत जाल्लो, भावना दुखयलोलो खुरीस. आमच्या जिवितांतलो कसलोय तो खुरीस जावं, केदोय व्हडलो तो खुरीस जावं, दुसऱ्यांनी आमचेर घातलेलो वो आमचेच ओस्कोतायेक लागून आमीच तो आमचेर घेतलोलो जावं, जेजू आमच्या सांगाताक आसा आनी आमच्या जिवितांत उप्रासलेल्या खुर्सांक जेजू खांद मारता. मागणे. मोगाळा जेजू, दर दिसा तुजे लागीं मागो नासतना पासून तूं आमच्या खुर्सांक खांद मारताय आनी आमचे कोश्ट उणे करताय. सदांच तुजो सांगात आमकां दी आनी आमचो भार उणो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट धोरणीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवंशाचें किर्ण. खुर्साच्या भारान सोकला पडलोल्यांक उठूंक देव हात दिता. देवाचें उतर. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें मुजेर ओडव घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. भिरांकूळ खोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो. चिकलांतलो शेणांतलो ताणें म्हाका उबारलो. खोडपार ताणें म्हाका घोट उबो केलो. म्हजे पांय हालोनाशे थीर केले. स्तोत्र. आवेस्वर 40 ओळी 1 ते 2. नियाळ. जेजूचो खुरीस खूब झोड आसलो आनी ज्या वाटेर जेजू चलतालो त्या वाटेर खूब आडकोळ्यो आसल्यो. देखून खुरीस व्हरतना जेजू पयले पावट धोरणीर शेवटोता. आमच्या जिवितांत खुरीस उप्रासतात तेन्ना भिरांतीन आमचे कुडीचे सांदे हालूंक लागतात, ओसोक्त जातात आनी थोडे पावटी आमी धोरणीर पडटा. असल्या वेळार जेजू आमकां घोट करता आनी आमचे कुडीचे सांदे हालोनाशे थीर करता. हो व्हड भरवंसो जेजू आमकां दिता. जेजू आमच्या जोण एकल्याच्या हाताक धरून आमच्या सांगाताक वाट चलता आनी आमी पडटा तेन्ना आमच्या हाताक धरून तो आमकां वयर काडटा. गरज आसा आमी जेजूच्या हाताक धरून ताच्या सांगाताक वाट चलूंक. मागणे. मोगाळा जेजू, आमी आमच्या जिवितांत उप्रासलोले खुरीस घेवन
सोकला पोट्टावन तेन्ना आमकां तुजो हात दी आनी वयर काड आनी आमचो जीव सांबाळ. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेटता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. सोर्गींची आवय आमकां सांगात करता. देवाचें उतर. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, वस्तुरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जुआंव 19 वळी 26 आनी 27. नियाळ. जेजू एकसुरो ही कोश्टांची वाट चलतना ताची आवय ताका भेटता. ह्या भेटे वरवीं आपलो मोग, हुस्को आनी काळजी आपल्या पुता सोवें दाखयता आनी आपल्या पुताक सांगात करून ताका ती भरवासो दिता. मारयेचो मोग, तिचो हुस्को आनी तिची काळजी आमचे सोवें सदांच आसा. दर दिसा आमचे पासो ती आपल्या पुता लागीं विनंती करता. जशें आपल्या पुताच्या कोश्टांत ती वांटो घेता आनी आपल्या पुताक सांगात करता, तशेंच आमचेय कोश्टांत ती आमकां सांगात करता. आनी आपल्या पुताच्या कोश्टांचेर नदर मारून आमच्या कोश्टांक फुडो करूंक आमकां भरवसो दिता. आनी आमकां सगळ्यांक ती आपल्या पुता सुरशीं व्हरता. थोडे पावटी सोबार थोरांनी ह्या आमचे सुर्गींचे आवयक आमी ओकमान करता. मागणे. मोगळा जेजू, तुवें तुजी आवय आमची सोमेस्तांची आवय करून दिली. तुजी आवय सदांच आमच्या सांगाताक आसा आनी दर दिसा ती आमचे पासत विनोती करता. तिका आमी मान दिवंक आनी तिचे शेगूण आपणावन तिचे भाशेन आमचें जिवीत तुका आनी तुजें बरेपण विस्तारूंक भेटोवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान. सिरेनचो सिमाव खुरीस व्हरूंक जेजूक आधार दिता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. आमच्या कोश्टांत देव आधार पाठयता. देवाचें उतर. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कोश्टां आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. स्तोत्र 40 आनी 6 वळ 1. नियाळ. जेजू खुरीस व्हरतना ओसोक्त जाता. असल्या वेळार सिरेनचो सिमाव उदार
आनी दयाळ मनीस जेजूचो खुरीस व्हरूंक आदार दिता. देव आपल्या पुताक आदार पाठयता. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. देव सोबार थोरांनी आमचे गरजे वेळार, आकांताच्या वेळार, कश्टां वेळार, असोगताये वेळार आपलो आदार आमकांय पाठयता. आमकां जाणवाय, बूद, बळ, घोटाय, बुजवण, आलाशिरो दिता. आमची घरचीं, आमची मोगाचीं, आमची इश्ट मित्रां आमकां सोडून वचत, पूण देव आमकां केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना. हो ताचो आदार न्हय फक्त आमच्या जिवितांतले कश्ट उणे करूंक, पूण आमकां कश्टांतल्यान शक्तिवंत आनी जैतिवंत करूंक. ताचे सुरशीं आमकां हाडूंक आनी जिविताक फुडो करूंक शिकोवंक. मागणें. मोगाळा जेजू, खंयच्याय वेळार कसलेय परिस्थितींत तूं आमचे मागणे आयकताय आनी तुजो आदार दिताय. तुजेरूच भावार्थ आनी विस्वास दवरून तुका उलो मारून तुजो आदार घेवंक आमी पावूं. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान. वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. पोर्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. देव आमची दुखां पुसता. देवाचें उतर. हो पळयात, मनशा मदें देवाचो तंबू. तो तांच्या सांगाता रावतलो. ती जातली ताची परजा आनी होच तांच्या सांगाता देव जातलो, तांचो देव. तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां तो पुसून काडटलो. प्रकाशनेचें पुस्तक 21 वळी 3 आनी 4. नियाळ. जेजू खुरीस व्हरतना ताका पळोवंक लोकांची खेट आसली, पूण वेरोनिका भियेनासतना फुडें सरता आनी जेजूचें घायाळ जाल्लें मुखामळ पुसता. ही तिची ल्हान कोरणी जेजूक भरवासो दिता, कित्याक ह्या वेळार सगळ्यांनी ताका सांडलोलो आनी सगळ्यांनी ताका भायर आयलोलो. हो मोग, ओपुरबाय आनी दया जेजू सोवें दाखोवंक वेरोनिका लागीं 2 वस्तू आसल्यो. एक रुमाल आनी तिचें दयाळ काळीज. आमचें जोण एकल्याचें काळीज देवाचो तंबू जावन आसा. देव आमचे भितर बिराड करता आनी आमची जोण एकल्याचीं दुखां तो पुसता. हें आमी जोण एकल्यान ओळखून घेवन देवाचें आसणें अणभवूंक जाय. तशेंच आमच्या ल्हान ल्हान बऱ्या कोरण्या वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत भरवासो हाडून दुसऱ्यांचीं दुखां पुसूंक वावरूंक जाय. मागणें. मोगाळा जेजू, सगळ्या जिन्साच्या कश्टांचो भार आमी सोंसतांव.
पूण तूं आमकां चेपोवन पडूंक दिनाय. आमी सगळींच घुस्पोतांव पूण निराशी जायनात. पिडापीड भोगतांव पूण तूं आमकां केन्नाच सांडिनाय. आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. सदांच तुजो आमकां सांगात फावो कर आनी आमचीं दुखां पुसून काड. तशेंच आमच्यो कोरण्यो दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेपण हाडटाल्यो जावंक आमकां तुजे कुरपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे पावट धोरणीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. कोस्ट दोगदामध्ये देवाचेर आमचो भावार्थ घोट जाता. देवाचें उतर. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचेर जिनोस्वार कोस्ट दोगद येतात तेन्ना तांकां लागून एकदम खुशाल जावंक तुमकां बरें कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार असले भावार्थाचे परिक्षेंत जेजूचेर तुमचो भावार्थ हालोना जायत जाल्यार भावार्था पासत कसलेय पिडा पिडे मदें तुमी ओदीक थीर आसतल्यात. जाकोबाचें पत्र 1 ओळी 2 आनी 3. नियाळ. जेजू खुरीस व्हरताना दुसरे पावट धोरणीर पडटा. पूण जेजू थंयच थांबना आनी आपल्या बापाचेर शीण करिना. ताचें मन हालोना पूण ताचें मन ओदीक थीर जाता. उठ्ठा आनी आपली फुडली वाट धरता. दर दिसा सोबार तरेचे प्रस्न, आडकोळ्यो, दूख, कोस्ट उपरासतात. असल्या वेळार आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाता. हे परिक्षेंत थोड्यांचो भावार्थ जेजूचेर हालता. थोडी ज्यो भावार्थाच्यो वस्तू करतालीं, मागणी करतालीं, पवित्र पुस्तक वाचतालीं, मिसाक वेतालीं, बरें करतालीं तें सोडून दिवंक सोदतात आनी थोडीं सोडून दितात. कोस्ट दोगद पिडा आमकां असोक्त करता खरें, पूण हे कोस्ट दोगद आमच्या जिविताचेर नियाळूंक आमकां आदार दितात. भावार्थान घोट रावल्यार देवाक आमी वळखूंक पावता, देवा लागीं येवंक पावता आनी देवाचो मोग चाकून देवाच्या आसण्यान वाडूंक पावता. मागणें. मोगळा जेजू, कोस्ट दोगदामध्ये आमी तुजेर शीण करिना जावंक, पूण तरेतरेच्या अडचणींनी आमी चेपोन असोक्त जाता तितलीं आमकां तूं तुजे शोक्तीन शोक्तिवंत कर आनी आमचो भावार्थ वाडय. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 8वें स्थान. जेरुसलेच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. देव आपल्या उतरा वरवीं आमकां बुजवण दिता. देवाचें उतर. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो.
उजवाड मुजे वाटेचो. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या कायद्यांक पाळो दितलो. असो हांवें सोपूत दिला तो हांव मोडचो ना. स्तोत्र 119 ओळ 105. नियाळ. जेजूचे कोश्ट पळोवन जेरुसलेमाच्यो ओस्तुऱ्यो दुखांनी रडताल्यो. जेजू तांचें दूख तांचें कोश्ट पळयता आनी तांकां आपल्या उतरांनी बुजवण दिता. देवाचें उतर आमच्या जिविताक उजवाड, बळ, शांती, पेकोवणी आनी भरवंसो. सगळे तरेचे परिस्थितींत देवाचें उतर आमकां जाणवाय, बुद आनी भरवंसो दिता. जायतीं भावां भयणां देवाचें उतर दर दिसा वाचतात, नियाळटात आनी आपल्या जिवितांत बुजवण, बळ आनी घोटाय घेतात. सोबार तरेनी देवाच्या उतराची परगोटणी करतात आनी दुसऱ्यांकूय देवाच्या उतराचो मोग, शांती, पेकोवणी अनुभवूंक दितात. ह्या उत्सवीक वर्सांत आमचें काळीज देवाच्या उतराक उक्तें करुया. तें वाचून, नियाळून, शिकून आमच्या काळजांत घेवया आनी ताच्या उतरा प्रमाणें भरवशान आमच्या जिविताचीं पावलां मारूंक वावरुया. मागणें. मोगाळा जेजू, जेन्ना तूं एमावसाचे वाटेर आसलोल्या दोगां शिसां लागीं उलोयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ तांकां दितालो तेन्ना तांचें काळीज भितरले भितर होलपतालें. तशेंच आमचेय जण एकल्याचें काळीज तुज्या उतरा पासत होलपोवन दी आनी तुज्या उतराच्या भरवशान आमच्या जिविताचीं पावलां आमी मारूंक पावूं. काकलूत आमची कोर सौम्या, काकलूत आमची कोर. नोवें स्थान. जेजू तिसरे पावट धोणीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. कोश्ट दोगदां मोदें देव आमचें बळ जाता. देवाचें उतर. तर भियों नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हुस्क्योन घाबरून पळयों नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बळवंत करतां आनी मोजत दितां. म्हज्या जोयतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरतां. पळय, तुका जळटाले ते सगळे लोजेन भरोवन तकली पोंदाक घालतले. तुजे कडेन झगडे मांडूंक सोदताले ते धुळींत वेतोले, नाच जातोले. इजायज 40:1 ओळी 10 आनी 11. नियाळ. धोरणीर पडल्यार उठूंक खूब अवघड. उठूंक बळ जाय, आधार जाय आनी उठपाचें मन आसूंक जाय. जो मनीस बळ घेवन उठटा तो मनीस आपल्या आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेपण हाडूंक पावता. हेंच जेजू करता. जेजू असोक्त जावन तिसरे पावट धोरणीर पडटा, पूण थंयच रावना. आपले मिसांव साकार करूंक बळ घेवन उठटा
आनी आपली फुडली वाट दवरता. देव आमकां जण एकल्याक बळवंत करता आनी मोजत दिता. आपल्या उजव्या हातान आमकां तो सांबाळून दवरता. गरज आसा आमी मोगान आनी भरवशान आमच्या जिवितांत येतोल्या सगळ्या कोश्टांक फुडो करूंक. कोश्टांक आमी वेंग मारता तेन्ना आमची मानसीक, भावनीक आनी ओत्मीक वाड जावंक पावता आनी आमी शोक्तिवंत जावन आमच्या जिवितांत नवेपण आपणावंक पावता. मागणें. मोगाळा जेजू, तूं आमचें बळ आनी आधार. आमच्या बळाचेर आनी संवसारी वस्तूंचेर आमी पातये ना जावंक, पूण ल्हानवीक आनी खालती जावन तुजें बळ आनी आधार घेवन आमच्या जिविताचीं पावलां भरवशान मारूंक आमकां ल्हानविकायेचीं मनशां कर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 10वें स्थान. जेजूक विंगळो करतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. समाजाचे देगेक आसलोल्यांक देव आसरो दिता. देवाचें उतर. उलो मारतोल्या गोरिबांक, आधार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोळदिऱ्यांची आनी दुर्बळ्यांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळतलो. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव ताच्या दोळ्या मुखार भोव मोलादीक. स्तोत्र 72 वळी 12 ते 14. नियाळ. जेजू लागच्यान ताचें सगळें काडून घेतात. ताचे कपडे, ताचे हक, ताची पदवी, ताचो मान आनी ताचें जिवीत पासून हें सगळें जेजू सोंसता. कित्याक आमकां आपल्या कुरपेच्या आंगोस्त्रांनी न्हेसोवंक, आमचे हक राखूंक, आमकां शोक्तिवंत करूंक, आमकां मान मेळोवंक आनी आमकां नवें जिवीत फावो जावंक. जायतीं भावां भयणां आपल्या जिवितांत ओनीत भोगतात. गुन्यांव नासतना गुन्यांवकार करून लोजेक सांपडलोलीं आसात. बोंद कोण भोगतात. समाज तांकां वायट नोदरेन पळयता. कितलीं भावां भयणां घरदार नासून वाटसूर जाल्लीं आसात. रस्त्यांचेर भीक मागतात. गरीबसाणेन जियेतात. असल्या भावा भयणींचो जीव देवाच्या दोळ्या मुखार भोव मोलादीक जावन आसा. असली परिस्थिती आमच्या जिवितांत उप्रासता तेन्ना देव सोबार तरेनी आपलो आसरो आमकां दिता. आमी दुसऱ्यांची परिस्थिती समजून घेवन असल्या भावा भयणां सोबे आमचो मोग आनी हुस्को दाखोवन बरवांचो तांच्या जिवितांत हाडूंक वावरूंक गरजेचें जावन आसा. मागणें. मोगाळा जेजू, जें कितें आमी आमच्या ल्हान भावा भयणीक करता तें की आमी तुकाच करता. कोणूय गरजेवंत आमच्या दाराशी वो आमकां खंयसरूय मेळत जाल्यार त्या मनशा भितर आमी तुका पळोवंक आनी आमचे दयाळ करणे वरवीं आमचे भितर तो मनीस तुका पळोवंक पावूं आनी अशे तरेन ताका आनी आमकांय तुजो आदार आनी आसरो फावो जावं. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 11वें स्थान.
जेजूक खुर्सार खिळायतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. त्यागी जिविताक देव बरो फळ दिता. देवाचें उतर. खरेंच ताचेर भावार्थ ठेवता त्या दर एका मनशांचो नाश जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. जुवांव 3:16. नियाळ. मनशाक सासणीक जिवीत फावो जावं जेजू आपखुशेन आपल्या जिविताचो त्याग करूंक, आपल्या जिविताचें बलिदान भेटोवंक आपणाकूच खुर्सार खिळावंक दिता. आमच्या जिवितांत जावं कुटुंबा पासत, पवित्र सोबे पासत, समाजाच्या बरेपणा पासत, आमच्यो खुशयो, आवंडे, स्वप्नां, गरजो फाटीं दवरून आमी जायते त्याग करता. थोडे फावटी दिसता जे त्याग आमी करता ते निर्फळ वेतात म्हूण. असल्या वेळार जिवितांत निराशेपण भितर सरता. बरें करूंक, बरें दिवंक आनी बरें विस्तारूंक आमी त्याग करता तेन्ना ताचो फळ आमकां बरो मेळटलोच म्हूण जेजू आमकां भरवसो दिता. मागणें. मोगळा जेजू, आमच्या जिवितांत बरेपण येवंक तुवें आपखुशेन तुज्या जिविताचें बलिदान केलें. आमच्या जिवितांत, कुटुंबांत आनी समाजांत बरेपण येवंक आपखुशेन आमी त्याग करूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर आनी आमच्या त्यागी जिविताक बरो फळ दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान. जेजू खुर्सार मरता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. पातकांचें बोगसणें देव आमकां दिता. देवाचें उतर. पूण आमचीं पातकां आमी वळखून घेतलीं जाल्यार देव आमचीं पातकां बोगशिता आनी सगळ्या खोटेपणांतली आमकां नितोळ करता. कित्याक तो विस्वाशी आनी सगळेच वाटेन बरो. जुवांवचें पयलें पत्र 1:9. नियाळ. जेजू आमचीं सगळीं पातकां आपणाचेर घेता आनी आमच्या पातकां पासत खुर्सार मरता. देवाची सोंसणीकाय आमचे सोवेशी मेर नासलोली जावन आसा. आमी पातकी जावन पर्यान तो आमचो मोग करता आनी सोंसणीकायेन आमची वाट पळयता. सोंसणीकायेन आमकां वेंगोवंक रावता आनी सोंसणीकायेन आमकां नवें जिवीत फावो करता. गरज आसा आमी आमचें पातक वळखून घेवंक, दूख धरूंक, निचीव करूंक आनी बोगसणें मागूंक. देव आमचें केदेंय व्हडलें पातक बोगशिता आनी सगळे तरेच्या वायटांतली आमकां निबारता. मागणें. मोगळा जेजू, प्रमाणीक म्हूण धरतात तांकां आपोवंक न्हय, पूण पातकी म्हूण लेखतात तांकां आपोवंक तूं आयलोय. पातक्यां बरोबर तूं भोंवलोय. पातक्यांक
तुवें वेंगोयलें, तांकां समजून घेतलें आनी नवें काळीज आनी मन तांकां फावो केलें. थोडे पावटी आमच्यो कोरण्यो, आमचीं मुत्रां, आमचीं चिंतनां वायटोवी जातात. असल्या वेळार तुज्या बोगसणेचो मोग चाकूंक आनी नव्या जिविताचीं पावलां मारूंक तुजे कुरपेन भर. काकलूत आमची कोर सोमिया, काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरमाशाचें किर्ण. आमचे कोश्ट सोंपतले आनी नव्या जिविताचें किर्ण देव आमच्या जिवितांत फांकयतलो. देवाचें उतर. देव तुमचो चड मोग करता. ताणेंच तुमकां क्रिस्ता सोमे सासणाचे मोहिमेक आपयल्यांत. तुमकां नव्यान समाधान करतलो. तुमकां थीर आनी घोट करून सांबाळतलो. ताका मोहिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक. आमेन. पेद्रूचें पयलें पत्र, अवेसोर 5 ओळी 10 आनी 11. नियाळ. जेजू खुर्सार मोरतोच ताचे सगळे कोश्ट आनी वळवळे सोंपतात. ताच्या मरणा वरवीं नव्या जिविताचो भरमासो उदेता. देवाचे येवजणे प्रमाणे मनशाचे सोडवणेच्या वावरांत जेजून हे सगळे कोश्ट भोगूंक जाय आसले. जें सगळें घडटा तें मारयेक समजना, पूण ती देवाचे येवजणेचेर भावार्थ दवरता आनी जेजूक आपले वेंगेंत घेवन आपले कोश्ट देवाक भेटयता. आमच्या जिवितांत उपरासलेल्या सगळ्या कोश्टांक मोल आसा, अर्थ आसा. देव आमचे कोश्ट पळयता आनी आमकां थीर आनी घोट सांबाळटा. दुमाळ्या मदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. सोंसणीकाये वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानूंक पावता आनी तपासणेन देवाक मानवलेल्यो म्हणटोच आमच्या काळजांनी भरमासो उपजता आनी हो भरमासो आमकां फटयना. आमच्या जिवितांतले कोश्ट सोंपतच आमच्या जिवितांत नवेपण येता, बदलणी येता आनी आमी नव्या जिविताचीं पावलां मारूंक पावता. मागणें. मोगाळा जेजू, ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्या काळाच्यो खोंती दुखी सासणाचे उत्तम मोहिमेक आमकां तयार करतात. ह्या खोंती दुखी आनी ह्या सासणाचे उत्तम मोहिमे मदें कसलीच सोर करूंक जायना. ह्या सोतान आनी भरवशान आमचीं पावलां मारूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. काकलूत आमची कोर सोमिया, काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकेपितात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भरवशाचें किर्ण. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत देव आमकां वांटो दिता. देवाचें उतर. मनशाच्या पुताक मनशांच्या हातांत घालचो आसा आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी ताका मारतोच 3 दिसा उपरांत देव ताका पुनर्जिवंत करतलो. मार्कू अवेस्वर 9 ओळ 31. नियाळ. जेजूक फोंडांत निकेपितात.
हो फोंड जेजूच्या जिविताचो शेवट न्हय. फोंडाच्या दारार लायलोलो फातोर सासणांचो न्हय. जेजून आपल्या शिसांक भासावणी केल्या प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जातलो. कोश्टांचेर, मोरणांचेर, पातकाचेर तो जैत व्हरतलो आनी आमकां सगळ्यांक आपल्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो दितलो. जेजूच्या गोपांत पातक्यांक मेळटा काकळुतीचो सागर आनी भाग्यवंतांक मेळटा सुखाचो सोमदीर. सासणाच्या सुखांत वांटो मेळूंक आनी पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा कुडी ओतम्या सयत जेजूक रूप पळोवंक पावूंक जिवितांत नवसरणी हाडून प्रमाणीक जिवीत जियोवन भरवशान आनी भावार्थान पावलां मारूंक गरजेचें. मागणें. मोगाळा जेजू, तूं आमकां सासणीक जिवीत दिताय. तुज्या पुनर्जिवंतपणाचेर भावार्थ दवरून जियोंक वैभवान तुका सासणाक एकवटूंक आमकां सर पातकांतली नितळ कर आनी प्रमाणीक जिवीत जियोंक तुजे कुरपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. देवा भायर शांती ना म्हज्या ओतम्यांक. तो एकलोच म्हजी राखण करता. तो एकलोच म्हजें खोडो. तो म्हजो किल्लो, हांव कदींच हालचो ना. स्तोत्र 62 वळ 1. मोगाळा जेजू, तूं आमचो व्हड भरवंसो जावन आसाय. ही खुर्साची वाट चलतना कशे तरेन तूं आमच्या जिवितांत भरवशाचें किर्ण फांकयताय आनी आमच्या जिवितांत नवेपण हाडटाय आनी आमकां खरी खुशालकाय, शांती फावो करताय तें आमी नियाळ्ळां. दर दिसा तुजेर भावार्थ आनी विस्वास दवरून आमच्या जिविताचीं पावलां मारूंक आनी सासणीक जिविताची वाट चलूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलोयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. पाप सायबाच्या संकल्पा पासत. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बकोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.